एक व्हेरी सॅड इन्सिडेंट घडलेलो आसा म्हाज्या फ्रेंडा वांगडा. तुमी पयला आसतलो कालचो one of the biggest bomb blast Delhi. तितून 8 काय 9 जाण मेल्लेले आसा आनी खूब जाण क्रिटिकल हितून आसा. तसोच आनी एक इन्सिडेंट आमच्या गोंयान चल्ला, घाटी घाटी घाटी. फ्यू डेज बॅक कोणी कोणी न्यूज पळयल्लो, कलांगूट एका वायन स्टोराच्या वयर बोर्ड आहलो, LED board, तेजेर पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून फ्लॅश करताले LED न्हू गो. सो गायज, एक व्हेरी सॅड इन्सिडेंट घडलेलो आसा म्हाज्या फ्रेंडा वांगडा. हें सांगपाचें कारण तुमकां कित्याक जाणा, म्हाका खरें पर्सनली खूब हर्ट जाला. तुमी पयला आसतलो कालचो one of the biggest bomb blast Delhi. तितून 8 काय 9 जाण मेल्लेले आसा आनी खूब जाण क्रिटिकल हितून आसा. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल बरें दिसना, वायट दिसता इतले लोक आमचे इंडियेचे मेले म्हणून due to this type of फालतू पिपल. आनी तेतूनच म्हाजो एक फ्रेंड आसलो हू पास्ट अवे. आनी मेन म्हणटा तो मनीस म्हाज्या लायफान सारको बिगस्ट रोल दवरता. कित्याक सांग, he is belong to a community, riding community. Riding community म्हणजे तो एक असो मनीस आसलो की he use to do modification of motorcycle. तेजो एक खुदचो स्टोर आसलो दिल्ली करोल बागान. आनी आमी सिन्स 2014 कॉन्टेक्टान आहा. म्हाका कितें मॉडिफिकेशन पार्ट्स जाय बायकीचे जाल्यार हांव तेजे कडल्यान परचेज करतालो. Okay, so feeling really bad आनी सॅड. तेज्या फॅमिली म्हाका खूब बरी करी तेजी. केन्नाय गोंयान येताली भोंवपाक तेन्ना आमकां मेळपाची बीन. आनी मेन म्हणटा ते रिसंटली 2-3 दीस जाले तेका भुरगें जाल्लेलें. कितें चल्लां आमच्या इंडियेन आमकां कांयच खबर ना. मनशाचो टायम केन्ना येत तेंय खबर ना. मनशाचो टायम आयज येत फाल्यां येत, कांय गॅरंटी ना. कितें म्हणूंक सोदता? हय, कांयच गॅरंटी ना लायफाची हवे न्हू. Very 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 dangerous. So त्या खातीर हांव सदींच म्हणटा तुमकां, you know, जाता तितलें एन्जॉय करा लायफ. आमचो फ्युचर, आमचो फाल्यां, आमचो टुमोरो आमी पळोवंक ना. फाल्यांचो दीस हांवें आजून पळोवंक ना. So who knows what will happen. आनी अशे इन्सिडेंट्स खूब वर्सां पयलीं जाल्लो. 1993 बॉम्ब ब्लास्ट जाल्लो बॉम्बे, दाऊद इब्राहिमाच्या टायमार, अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम त्या टायमार जाल्लो बॉम्ब ब्लास्ट. ओके, इतलीं वर्सां जालीं, 31-32 इयर्स बॅक. तेजे उपरांत जाल्लो 2007 ट्रेनीन जाल्लो बॉम्बे. सो हेज्या उपरांत केन्ना हांवें अशें बॉम्ब ब्लास्ट आयकोंक नासलें. This is the first time after so many years. Okay, पयलीं जावन गेले जे क्रिमिनल एक्टिविटीज जावन गेल्यो, आयचे डेटीक एवरी टायम केसीस आयकोंक येताल्यो, रेप केसी, मर्डर केसी, एक्स्टॉर्शन केसीस, रॉबरी केसीस, होमोसायड आनी खूब खूब अश्यो केसी आयकोंक येताल्यो. बट आयज bomb blast, shock. Bomb blast video न्यूजार येयली, हांवें व्हिडियो पळयली, न्यूज व्हिडियो पळयताले आमी. ओके, बट सडनली म्हाका कॉल येयलो थंयसून दिल्लीसून म्हाज्या फ्रेंडाचो की आमचो एक फ्रेंड ह्या बॉम्ब ब्लास्टान एक्सपायर जालो म्हणून. हांव नांव बीन कांय सांगिना आनी तेजे फोटो बिटू कांय घालिना न्हू गो. तेंची पयलींच फॅमिली बाबडी खऱ्या पेनान आसतली. आनी सो आमच्या respected honourable CM Pramod Sawant हेणी पासून सांगलेलें आसा की गोंयान पासून तुमी अलर्ट रावा म्हणून, कित्याक तेंचे कांय गॅरंटी ना खंय बॉम्ब घालीत खंय न्हू गो. सो सगळ्यांक हांव ही मॅसेज दिवंक सोदता म्हाजी throughout YouTube, please be alert. जाता तितले you know क्रावडेड एरियार गॅदरींग करूं नाकात, क्रावडेड एरियान वचों नाकात. आउट ऑफ गोवा, दिल्ली, हांगासर कोलकाता जावं हैदराबाद, बेंगलोर ह्या जाग्यार विजीट करूं नाका ह्या थोड्या दिसांक. ओके, खरेंच खरेंच हांव सारको शॉक जाल्लो आसा की अशें कितें जातलें म्हणून एक्सपेक्टेड नासलें. सीएमान तुमकां सगळ्यांक मॅसेज दिल्या आनी ती प्लीज पाळची तुमी की गोंयान आमचे कोणूय भाव भयण आहा व्हिडियो पळयता म्हाजी, प्लीज बी अलर्ट. चार चौगां मदीं अशें you know crowded एरियांनी भोंवो नाका, अवॉयड करा थोडे दीस ट्रॅवलिंग करपाचें. दिल्ली बिल्ली वचो नाका, सांगूं येना, हांव म्हणिना आसा, सांगूं येना न्हू, कितेंय जावं शकता. सो प्रिपेर रावा, सेफ रावा, फॅमिलीक सेफ दवरा, भुरग्यांक सेफ दवरा तुमच्या. आनी तसोच आनी एक इन्सिडेंट आमच्या गोंयान चल्ला, घाटी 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 आनी हो बॉम्ब ब्लास्ट. हांवें बॉम्ब ब्लास्टाचो बूक वाचलेलो, that is Dongri to Dubai म्हणून. तितून मेन क्रिएचर आहा म्हणटा पळय तो दाऊद इब्राहिम, अंडरवर्ल्ड डॉन. सो तो फूल बूक वाचलेलो हांवें, डोंगरी टू दुबय. 1993 आमी नासलेत, 1993, आनी आतां 2025 सडनली हें आयकोंक it's a really big shock. Okay, तुमकां खूब जाणांक खबर आसतलें, थोड्या वर्सां पयलीं आमच्या गोंयान एकदां बॉम्ब ब्लास्ट जाल्लो. तुका खबर आहा? ना, खबर ना. आमच्या गोंयान बसून एक बॉम्ब ब्लास्ट जाल्लो, कोणाक खबर ना तेंच्यांनी गुगल करून चॅकआवट करचें आनी मागीर कॉमेंट करून सांगचें कोणी कोणाक कोणाक ह्या बॉम्ब ब्लास्टा बद्दल खबर आसा पळय तो. दुसरी गजाल, घाटी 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 करून न्यूजार हालीं खूब ट्रेंड चालू आसा. आनी एक मनीस, भायलो मनीस येता आनी तो म्हणटा, तो हांगा वॉर्ड मेंबर जाता आमच्या गोंयान, इलेक्शनाक रावता उबो, निवडून येता. ओके, आनी आपणाक घाटी कित्याक म्हणटा काय म्हणटा तो. ओके, आनी तुमी आमकां हाडला हे ते ते असले व्हडले व्हडले उतरां सांगून आमचे गोंयकारांक तेणी न्यूजार मॅसेज दिल्लेली आसा. न्हू, कितें सांगूंक सोदता तुमकां जाणा, फ्यू डेज बॅक कोणी कोणी न्यूज पळयल्लो, कलांगूट एका वायन स्टोराच्या वयर बोर्ड आहलो, एलईडी बोर्ड, तेजेर पाकिस्तान जिंदाबाद म्हणून फ्लॅश करताले एलईडी न्हू. आनी म्हाका म्हणपाक पासून खंयच्या खंय दिसता. आनी तेज्या थोड्या दिसांनी हो बॉम्ब ब्लास्ट, थोड्याच दिसांनी हो बॉम्ब ब्लास्ट. सो कितें चल्लां आमच्या गोंयांत, कितें चल्लां आमच्या इंडियेन, कितें चल्लां. आनी हो घाटी आपणाक म्हणनाका म्हणटा पळय, तसलेच लोक हांगासर गोंयांत येतात, झगड्यो करतात, चोरयो करतात, मर्डर केसी आहा, हें तें आसा, खूब कितें कितें आसा. ओके, अश्यो खूब कितें कितें केसीस आसा जे आमच्या गोंयांत आमकां पळोवंक मेळटा. आनी we are not at all safe. तुमी आतां थंय वयतले, खंय भोंवपाक वयतले न्हू, आनी स्टॉलां चॅक करतले सगळ्या घाटयांची. कलांगूट वयतले, तोच घाटी वायन स्टोर, व्हडलो वायन स्टोर चलयता, लाखांनी जोडटा आनी तेजे वयर बोर्डाचेर एलईडीचेर बरयलेलें आसा पाकिस्तान जिंदाबाद. कितें चल्लां आतां? हांव क्वेश्चन विचारता तेंच तर, हांव गोंयकार, नीज गोंयकार, म्हाजें तर तें वायन स्टोर आसलें आनी हांवें तो बोर्ड घातलेलो जाल्यार म्हाका एटास लोक मारतले आसले, मारचे नासले? मारतले आसले. लोक म्हाका भायर काडून, शॉपा वयलो भायर काडून रोडार हाडून मारतले आसले. आनी तेंच्यांनी करीत जाल्यार ते, आनी आमी करीत जाल्यार ते अलग. सो कितें चल्लां आमच्या गोंयांत तें पळया. विरेश बाब आमचो आरजी MLA Viresh Borkar सदींच म्हणटा, सदींच, पण मनोज परब सदींच बोवाळ मारता, तुमी मायग्रंटांक सपोर्ट करतात, मायग्रंटांनी पळयात कितें केलें तें, खाल्लें आमच्या गोंयांत. आतां हांगा येवन ते दादागिरी करता. आतां ते प्रुडंट मिडियाचेर हेजेर तेजेर वचोन न्यूजार छाती फुडें काडून धवो धवो शर्ट घालून बसोन इंटरव्यू दितात. कितें चल्लां तें पळयात, पळयात कितें चल्लां तें. Please be alert guys, please please be alert. This is really going out of control. म्हाका खरेंच वायट दिसता. आयज तुमी म्हाजे व्हिडियोज पळयला आसतले. हांव सालिगांव आमी वचोन फूड स्टॉल तुमकां हायलायट केला. आमी केन्नाच फूड स्टॉला वयल्यान अशें सायडीकसून चलोन वचोन तुमकां दाखोवंक ना. थंय दाखयत जाल्यार 4 स्टॉलां गोंयकाराची, बाकीची 10 बायलांची, भेलपुरी सगळें हें तें तें सगळें माती गोबर सगळें कितें म्हणटा तूं. मेन थिंग आयज कितें आसा, आमच्या गोंयकारांनीच न्हू बायलां मनशाक सपोर्ट केल्लो आसा. फॉर एग्जाम्पल कशें तें तुमकां सांगता, हे आमकां हें काम करपाक नाका, आमकां फूड स्टॉल घालपाक नाका, लॉस दिसता, प्लंबरींग काम करपाक नाका, लॉस दिसता, इलेक्ट्रिशियनाचें काम करपाक नाका, लॉस दिसता, स्टँडर्ड डावन जाता न्हू वे. तशेंच करता. शॉप काडलो, रेंटाक दिलो, शॉप काडलो, 30,000 मेळटले न्हू म्हयन्याक, 50,000 मेळटले न्हू म्हयन्याक, आमी आनी कित्याक बसया शॉपार रेंटाक दिवया गाटयांक. अशें करून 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 काबार आमच्यो येदी व्हडल्यो गोंयाच्यो प्रॉपर्टी, बरे बरे झाडां पाळां सगळीं कापून शेंकड्यांनी येदे व्हडली बिल्डिंगी बांदल्यो. तुमकां हांवें म्हाज्या रिसंट प्रिवियस ब्लॉगान दाखयलां कशी आमचे सकयल घाण जाता ती आमी घाण साफ करता. हांव करतालो, हांव बिल्डिंगेचें उदीक सोडटाले, सगळी घाण जाताले, हांव साफ करता. कोण येना. काबार आमचो गोवा ऑलमोस्ट डेड. खरेंच वायट दिसता. आनी आमचे you know honourable CM तेजेर एक्शन घेवंक जाय. ओके, आनी जितले मायग्रंट्स बिजनस करता गोंयान आमच्या, ओके, जे स्टॉल्स चलयता आनी कितें चलयता तांकां बॉयकॉट करूंक जाय आनी तेंच्या जाग्यार न्हू आमचे गोंयकारांक दिवंक जाय. हांगासर लागीं लागीं वेजिटेबल्स हे वेजिटेबल्स विकतात लोक, काटयां वेजिटेबल विकता आनी इतलो व्हडलो दादागिरी. अरे बाबा म्हाज्या, हम यही कर सकते हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं, यही ये भी कर सकते हैं, वो भी कर सकते हैं. आनी आमचे जे गोंयकार आसा हांगातले लोक ते रडटात, आपणाक मातसो जागो जाय बसपाक, जागो जाय म्हणून. हांवें शॉकिंग इन्सिडेंट पळयला. आमचे गोंयकार पंचायतीन तर वयता एप्लिकेशन घालपाक, म्हाका थंय जागो दी, हांव एक गाडो घालता आमलेट पावाचो, जाल्यार मेळना. आनी ते काय बरी घाटी वेजिटेबलां विकता, फ्रुट्स विकता, आमलेट पाव विकता, भेलपुरी विकता, आनी तांकां मेळटाय बरें परमिशनां. ते इतले पयसून युपी युपी बिहार हांगा थंयसून येतात आनी 3 दिसांनी ते गाडो चालू लावन जालें काम. डॉक्युमेंट है रे, पेपर है, है वोटिंग कार्ड भी है, आधार कार्ड भी है, ये वोटिंग कार्ड है, आधार कार्ड सब है, रेशन कार्ड भी है. आता तुम्ही म्हणटली, अरे अवी म्हणटली तूं इतले उलयता, तुमच्या रुमानूच टेनंट्स आहा ते मायग्रंटूच मरे म्हणटली. म्हणजे ना म्हणटले, of course migrant, of course migrant. आमचे जे टेनंट आसा थंय तुमकां गोंयकार टेनंट कोण मेळटलो? कोणाक रुमान रावपाक नाका गोंयकारांक आमच्या. हें म्हाका लज दिसता रुमान रावपाक, हें म्हाका नाका. आं, झगड्यो, भाव भावांच्यो झगड्यो, प्रॉपर्टी घेता पयशां खातीर झगड्यो. आनी घाटयां पळयात, आपणाच्या गांवान व्हडले व्हडले बोंगले सोडून हांगा ते 2,500 रुमान रावतात आनी 50-60 हजाराचो गल्लो दिसाक घेवन येतात, 10-20 हजाराचो गल्लो दिसाक घेवन येतात, बेलपुरीचो गाडो घालतात, 10,000 दिसाक जोडटात आनी येतात. आनी आमी म्हणटात कितें, कित्याक रे घाटी तूं हे म्हणटा, घाटी है, घाटी 2,000 के रूम में रहता है, 15,000 दिन का कमाता है. आनी आमचे UK London भाव बाबडे हांगा थंडेन हांगा थंय मरतात, तांकां कोको. आजून चान्स आसा तुमकां, आजून चान्स आसा, कोणूय फुडें सरता. Anything is better than nothing. फुडें सरा, सोर्स ऑफ इनकम जनरेट करा. आमचे घाटये हांगासर येयल्लेले आसा, जे घाटी येयल्लेले आसा तांकां बॉयकॉट करा. तुमी तुमची स्टॉलां घाला, तुमी तुमच्या शॉपां घाला, तुमी तुमची शेतां भाटां इकूं नाका. काबार जातले गोंयांत. नीज गोंयकार तुमी, तुमी अंडरस्टँड करूंक जाय हें सिच्युएशन. म्हाज्या इतलो तरणाटो, इतलो अंडरस्टँडींग आसा, तुमचे इतले हार्ड वर्कींग आनी जे मनशांनी दुनिया पळयलेली आसा तांकां कितली नॉलेज आसूंक जाय तुमी सांगा. आयज आमी एका फूड स्टॉलार गेली, ओके, फूड स्टॉलार गेली, गाडी देंवलो गाडयेंतलो, बियर हातीन घट धरून अशी, हाडे एक आमलेट, बियर घेवन फूड स्टॉलार. हां, आनी आमी आमकां बाबा अशें कितें करतले जाल्यार भंय दिसतलो. अशें अशें हात कापतले, कोणी पयलो काय कोणी मारतलो, कोणी फायन घालतलो, तेंकां कांय पडलेलें ना. ते म्हणटा इधर दारू बहुत सस्ता है म्हणटा, लेके उधर बैठते हैं म्हणटा, पीते हैं उधर ही उड़ाते हैं बॉटल, चले जाते हैं म्हणटा. कंडोलीम जाएंगे म्हणटा, वेगेटर जाएंगे म्हणटा, पाणाजी जाएंगे म्हणटा, साउथ गोवा जाएंगे म्हणटा, कलिंगट जाएंगे. हेंच चल्लां. What's happening? आनी हो bomb blast. Very bad day, very bad day, very bad day. खरेंच मुडूच ना. मेन म्हणटा ते तुमकां खरें सांगता, म्हाजी जी RX तुमी पयला आसतली, हांवें घेतल्या ती रेस्टोरेशन जाता, ताका थोडें सामान हांवें ह्याच भुरग्या कडल्यान ऑर्डर मारून हाडला, जो मनीस ह्या बॉम्ब ब्लास्टान एक्सपायर जाल्लो आसा. Throughout my journey, throughout my modification journey, तितून तो आसा सदींच. बट आयज आयज ना. म्हाका एक कळना, हे बॉम्ब बीन कितें म्हणटा ते आमचे चॅक पोस्टा वयल्यान कशें पावता ते गाडयेन, अशें ट्रॅवल बिंदास कशें जाता. आनी म्हाज्या असलो तरणाटो यंग मनीस, तुमकां खरें सांगता, बायकीक मातशें मॉडिफाय करून तर घेवन वचत जाल्यार आमकां चॅक पोस्टार हात लायता. हांगा ते लागींच गेल्यार पुरो हात दाखयता, ही कसली लायट, ही कसली नंबर प्लेट, हें कसलें हें. आनी ते बाबडे बॉम्ब बीम घेवन वयता ते आरामात कशे वयता. आनी आमचे असले जे मॉडिफाय करता ते क्रिमिनल एक्टिविटीज. What's happening? पटलां आसतलें तुमकां हांवें कितें सांगलां पळय तें. एकूच रिक्वेस्ट करता, भाटां शेतां इकूं नाका. स्टॉलां तुमची शॉपां रेंटाक दिल्यान ती you know तेजेर पोट जोडा. आमी तरी, हांव आनी अंकिता तरी आमी हेल्पलस आसा, हेल्पलस, हेल्पलस आसा. आमकां तरी ते मायग्रंट काडून कोण कोणाक म्हणून दवरतले आमी. आमी सारके. आनी आमी, हांव म्हाजें एक आसा, हांव केन्नाय कोणाक दवरता न्हू, हांव 10 फावटी ताका वेरीफाय करतलो, 10 फावटी. आनी म्हाका अशें दिसलें की आं हो म्हाका खंय तरी क्लीक जाता, पयली फुरसतचे दफा म्हाजें तशें. ओके, आनी प्लीज स्टॉलां बिलां कितें दिलात जाल्यार घेयात तुमी चलयात. आमी आमच्या व्हिडियोनी दाखयला तुमकां, सालिगांव बायल बाबडी एकली, 1 वुमन आर्मी ती जोडटा, कोण ना, ती एकली जोडटा. तशें तुमी भायर सरा मरे, करा मरे, हांव येता तुमकां सपोर्ट करपाक, हेल्प करपाक. कित्याक करता अशें? आमच्या गोंयकारांनी केलें सुद्दां जाल्यार 2 दीस तेंचो स्टॉल ओपन आसता आनी बाकीचो 1 म्हयनो गायब आसता. सारकें काय बरो एक लागींच हांगा एक बरो स्टॉल आसा फूड जेवणाचो, मनीसूच आसना 1 म्हयन्यान एकदां. कितें म्हणपाचें, कन्सिस्टन्सी नाच जाल्या. डायरेक्ट एक खोरें मारून, अशें खोरें मारून, फावडो मारून डायरेक्ट 1 करोड येतलो ना. मेहनत करूंक जाय न्हू, एवरीडे शॉपार रावंक जाय. आं, 6 म्हयने लुकसाण जातलें जाल्यार फुडले 6 म्हयने तुमकां प्रॉफीट जातलो ना. 10 दीस बसता कांयच जायना मरे म्हणटा, काडटा आनी रेंटाक दिता. आनी तुमचो टायम खायना. कॉमेंट करून सांगा कितें उलयलां जाल्यार, सारकें उलयलां जाल्यार. आनी हांव मेळटा तुमकां नवे आनी इंट्रस्टींग व्हिडियो. टील then चॅनलाक सबस्क्रायब, लायक आनी कितें आहा तें करा. कितें करा हो? सबस्क्रायब करात, लायक करात आनी शेअर करात. रिक्वेस्ट करता तुमकां, ट्रॅव्हलिंग करूं नाका, दिल्ली बिल्ली हेवटेन तेवटेन मातशें कमी रावा. Okay, bye.